चाहिँ ल गएर चाहिँ थुप्रै चोर भयो त्यही पोलिसी ओपोजिसन अनि सबले चल्दा छ अन्डर दिस सर्कमस्टेन्स अन्डर द क्राइसिस अफ पेन्डेमिक एक मुख्यमन्त्री कुल माइन्ड घेऊन काम करता सगळ्यांक सांभाळटा दिस इज वन ऑफ द क्वालिटी ऑफ माय चीफ मिनिस्टर आय वॉन्ट टू हायलायट आणि हे क्वालिटीक लागून दोन कांटे म्हणजे दोन डिपार्टमेंट तो कॉर्डिनेट करता सदांच क्लॅश जाता केन्नाच एक मंत्र्याचो व्यूज दुसरो मंत्री मानून गेलो पूण हियर आय एप्रिशिएट माय चीफ मिनिस्टर फॉर कॉलाबोरेटिंग दो टू डिपार्टमेंट कॉर्डिनेटिंग टू डिपार्टमेंट डेट इज वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट एंड द रुरल डिवलपमेंट डिपार्टमेंट फॉर अ विजन कोणाचें स्वप्न तें कोणाची इच्छा ती हें आयचें फंक्शन हें जावपाक वो हे लोकांक हाडून काम दिवपाक इज अ विजन ऑफ आवर प्रायम मिनिस्टर तेजें स्वप्न आसा मनरेगा हातूंतल्यान जी आयज सवलत जी जातली जे लोकांक काम मेळटले ज्या बद्दल लोकांक काम मेळटलें आनी त्याच बरोबर जे हे कॅनलांतल्यान आतां सुद्दां सावथाक 60 किलोमिटराचे आमी काम पयलीं घेतले आसात 60 किलोमिटर तेज्या पयलीं नॉर्थाक 120 किलोमिटराचें काम जाल्लें आसा आनी हेतूंतल्यान लोकांक काम मेळटलें आनी त्याच बरोबर फार्मर जे आसा सराउंडींग सगळे आमचे तांकां सुद्दां खुबसो बेनिफीट जातलो कित्याक हे टायमार जाणें डिसायड जातलें टायमार जाणें निवळसाण जातली आनी तें बी स्टेटीचेर बर्डन पडनासतना फायनान्शियल बर्डन पडनासतना 90% जे आसा जे सेंट्रलाचे आनी 10% जे स्टेटीचे आसा जेणे करून हे सामके गरजेचे आज म्हाका सोबी माधान म्हणटा अशें आमचे मुख्यमंत्र्याचे तांकां शाबासकी दी परवी दिन दिसा तुमच्या सगळ्यांच्या वतीनी ज्या पद्दतीन तेमी आतांच आमच्या डब्ल्यूडी मिनिस्टरान म्हणलें की असल्या दुश्काळाच्या टायमाक महामारीच्या टायमाक हँडल करप सोंपी न्ही बरी राज्य आसता मायनींग एक्टिविटी चलता आनी कितें आसता इनकम चालू आसता ट्युरिजम चलता तेन्ना राज्य चलोवपाक एक पद्दती वेगळें पूण जेन्ना चारूय वाटेंनी त्रास आसा फायनान्शियल क्रायसीस आसतात असली टायमार राज्य चलोवप आनी तें बी सक्षम अशें कार्य करप हें तितलें सोंपें न्ही आनी तें हे असल्या संकटाच्या टायमाक सुद्दां आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी स्मुथली हें काम चालू केल्लें आसा कल्पनेंतल्यान आयज RDA डिपार्टमेंट आनी WRD डिपार्टमेंट हांच्या सहकार्यांत आमी सुरू केल्लो मनरेगाच्या अंतर्गत 60 किलोमिटराचो हो नाला डिसिल्टींग एक गजाल हांव मुद्दामून सांगता आमी फक्त आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय हें उलयना तर तें कृतीत करून हाडटा आनी कृतीत करून हाडटा हो आमी एक कार्यक्रम जो नॉर्थाक एक्स्ट्रीम साळांत केलो ज्याच्या अंतर्गत 1.5 कोटी रुपया आमच्या गांवांतल्या पंचायतीरेंनी मनरेगाच्या अंडर जेंच्यांनी रजिस्ट्रेशन केल्लें ते 1.5 कोटी रुपया हे तांकां डिस्ट्रिब्यूट केले तांच्या कामा खातीर आनी दुसरो प्रोजेक्ट आमी हो 60 किलोमिटर म्हणजे कुंकळे गांवांतल्या हो नाला डिसिल्टिंगा खातीर जे जवळपास एप्रॉक्सिमेटली 80 लॅक्स रुपीज आमी डिस्ट्रिब्यूट करतले जे काम करतले मनरेगाचे वर्कर ह्या भागातूय काम करतले तांच्या खातीर हाजोच अर्थ आमकां गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर आनी स्वयंपूर्ण जेन्ना म्हणटा आसतना स्किल्ड मॅनपावर टू द एग्रीकल्चर प्रोड्यूस ह्यो सगळ्यो गजाली आमी तितूंतल्यान उलयता आमी फक्त जशें म्हणटा की भाजी आसतली फुलां आसतली फळां आसतली तांदूळ आसतले हाजेच बाबतींत उलयना आमी स्किल्ड मॅनपावर कसो तयार करप ताका अपग्रेड कसो करप ताका काम हातांक कशें दिवप ह्योय गोश्टीच्यो उलयता म्हणून आमी माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्या अंतर्गत सुरू केल्ली आत्मनिर्भर भारत ही येवजण ही येवजण 100% इम्प्लिमेंटेशन करप आनी स्वयंपूर्ण गोंय आयज हो टोकन कार्यक्रम जरी आमी सावथांतल्या ह्या भागांत केला हांवें सगळ्या डिपार्टमेंटांक इन्स्ट्रक्शन दिलां की जाता तितकी डिपार्टमेंटां स्वयंपूर्ण गोंयच्या अंतर्गत आमच्या गोंयकार भाव आनी भयणीक कशा पद्दतीन तांच्या हाताक काम मेळोवन दितले तांकां पयशे कशे मेळटले हें आमी पळयतले बाब फिलीप नेरी हांणी रायटली सांगलें की आतां पर्यंत आमी कॉन्ट्रॅक्टराच्या मार्फत हें काम करतले कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर येतालो भायल्यान खंयच्यान तरी लेबर हाडटालो तें काम करताले तें सारकें जातालें काय ना हें जाणा कोण बट आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा तेणी सांगलें हें जर काम सारकें केलें आमकां दुयेरी फायदो आसा एक आमच्याच लोकांक पयशे मेळटा आमचेच लोक काम करता आनी दुसरें तें काम वेवस्थीत करतले कारण सायडीक आसतलें शेत हें म्हाजेच शेत आसा आनी त्या खातीर आपूण पोट तिडकीन जेका म्हणटा पय न्ही त्या पोट तिडकीन काम करतले ना बट एक गजाल निश्चितच सांगता बऱ्याच जाणांक ह्या सरकाराक विरोध करपाचो संवय जाल्ली आसा खंयचे तरी वेगवेगळे विशय काडून फक्त विरोध करप कारण इलेक्शन लागीं आयलां तांच्या कडेन अजेंडा कांयच ना कारण कोविडांतल्या महामारीत सुद्दां अशा बऱ्या पद्दतीत आमचें सरकार चलता हें सामान्यता सामान्य मनशाचें सरकार आनी ह्या सरकाराक इररिस्पेक्टीव कास्ट आनी क्रीड सगळे लोक सपोर्ट करता हें थोड्या जाणांच्या पोटान दुखपाक लागलां आनी तें पोटान दुखता म्हणून खंयचे तरी नाका जाल्ले विशय काडप आरे आमी नॅशनल हायवे केन्ना तरी फुडल्या 20 वर्सांनी जातलो ताचें प्लॅनींग जर आमी आतां करिना आसात जाल्यार खंय मोलें आनी खंय लंडन आरे त्या लंडनाक बसून विरोध करतात म्हणजे काही शक्ती ज्यो आसा ह्यो ह्या सरकाराच्या विरोधात म्हाका दिसता लडपाक लागलेल्यो आसा आमी गोंयकारांनी जागे जावपाचो विशय आसा आमकां फुडल्या 25 वर्सांचे कदाचीत प्लॅनींग स्टेजीस आसतले आतां हाडूंक ना
अरे टम्बलर प्रोजेक्ट, अरे ज्या घरात आम्ही रावता जो चार एसी घेऊन आम्ही रातचे ऑन करून न्हिदता, हंगासर लोकांक जर फुडल्या 10 वर्सांक आम्ही जर टम्बलर प्रोजेक्ट जर आतां हाडलो नासत, ह्यो इंडस्ट्री चलच्यो ना, आमच्या घरांतली एसी लागची ना. आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता वेगवेगळे विशय जरी तुमच्या समोर मांडले, आम्ही कोळशा खातीर डबल ट्रॅकिंग करिना. हांव त्या खातीर सांगता जे जे आंदोलन करतात तेंकां हांवें पयलींय सांगलां, हें सरकार आयकता, हें सरकार आयकून घेता, प्रत्येकाच्यो समस्या सोडयता. म्हणून म्हाका दिसता प्रत्येकान आपल्यो समस्या सरकारा कडेन मांडच्यो, ताजेर सोल्युशनूय आमी काडटा. निश्चितच काल हांव गोवा आय आय टी प्रकल्पा खातीर खुद्द हांव मेळवलेंत वचून आयलो, लोकांचे आयकून घेतले. आरे इतको बरो प्रकल्प जर थंय येता आसत आनी जेणे करून 1000 आनी 2000 भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळटा आसत जाल्यार त्या प्रकल्पाक विरोध कित्याक करपाक जाय. म्हणूनच म्हाजें म्हणणें आसा की जायते लोक जो विरोध करतात तेंच्यांनी येवन उलोवचें. वगीच सांगचें न्ही बेतूल खंयसर पोट जाता म्हणून, आरे तो पोट आमी कॅन्सल करून घेतला, म्हाका खबर आसा, कारण बाबू बरोबर काही लोक म्हाज्याय बरोबर आयले, हांवें परतूय उलोवपाक आपयल्या. त्या खातीर रस्त्यार रावून आंदोलन करूं नाकात, हे सरकाराक सपोर्ट करात. आनी निश्चितच म्हाका खात्री आसा तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आमी आज हांगासर 4 जाण आसा, परतूय ह्या सरकारांत 4 जाण आसतले हाजी हमी दिता.